हॅलो एवरीवन, आज आमी करया मुळ्याची भाजी. तेज्या खातीर हांवें मुळो बारीक शिनल्या, भितर एक शिनलेलो कांदो घातला आनी एक मिरची घेतल्या, थोडेशें उदक घातला आनी तुरची दाळ धुवन घेतलेली घातल्या इल्ली भितर आनी तें बरें धांपून लो फ्लेमीचेर थेयलां. भाजी अजून सारकी शिजोवंक ना, सो परत धांपून इल्ली हांवें शिजोवंक थेयलां. आतां भाजी बरी शिजलेली आहा. भितर स्वाद अनुसार मीठ घालप आनी सोय इल्ली घालप आनी धुळून घेवप आनी अशीच लो फ्लेमीचेर धांपून आसतना शिजोवन घेवप.